Welcome to Inqua News. The fish market at Saudi in Kankuna is facing severe sanitation problems with gutter water flowing openly and garbage scattered across the premises. The unhygienic condition have raised health concern among vendors and customers alike. Locals have reportedly begun avoiding the market due to foul smell and dirty surroundings. Adding to the concern, counts were seen feeding on the plastic waste dumped in the garbage, further highlighting the urgent need for authorities to address the issue. चावडी काणकोण गोवा हे म्युनिसिपालिटीचे नुस्त्याचे मार्केट आणि नुस्त्या मार्केटाच्या भायर अशी दुर्गंधी पसरल्या की उलोवपाचें ना. पाणी अडवा पाणी जिरवा म्हणटात तशें हांगा चिखलाचें उदक अडवा आनी दुर्गंधी पसरात अशी परिस्थिती जाल्या. हे पळय हांगा सगळे प्लास्टीक आनी पळय गटारां तुंब बुडून आसा पळय आनी किडे बुसबुसतात. हे किडे बुसबुसल्या कारणान आता खडे खडे रावी कडेन लोकांक रोग जावपाची परिस्थिती हांगा निर्माण जाल्या. तुम्ही पळोवपाक शकतात. आनी अशें जर करत जाल्यार लोक आपुणूच बरनातले उबे रावी कडेन. हे टॉयलेटीचे दार हे सकयल पडलां आनी हांगा परिस्थिती सामकी बिकट आसा. आनी ह्या बिकट परिस्थितीन हांगा शेनवाराचो बाजार देशी विदेशी लोकांची गर्दी आनी ह्या दुर्गंधीत नाकाक धरून सामान भाजीपालो घेवचे पडटा. अशे सारकी वायट परिस्थिती कोणाचेर येवची न्ही अशी दिसता. आनी हांगा लक्ष कोण घालनाका कितें म्हूण लोक प्रश्न करतात. हे प्लास्टीक खाता हे गोरवां पळय आनी बाडी प्लास्टीक खावन मरतात पूण हांचो विचार कोण करना. कारण हांकां वोट ना, खंय मत पेणाशिल्ल्यान हांचे कोण विचार करना काय कितें अशें लोक विचारतात. ही पळय ही गोरवां प्लास्टीक खातात. ही पळय ल्हान गोरवांची ल्हान भुरग्यां हांगा आसात आनी ही बावडी प्लास्टीक खाता. म्हळ्यार जल्मा येतनाच प्लास्टीक खावपाची सुरवात. म्हळ्यार आमचें गोंय कशें आहा, आमचें पर्यावरण कशें आहा, बरें खावपा आसा काय ना ह्या गोरवां बाबड्यांक कळची कठीण. आनी ही सगळी प्लास्टीक बी सगळें हांगा पडलां आनी हें प्लास्टीक पडल्या कारणान जालें कितें की हे वाऱ्याचेर सगळें वचपाक लागलां. सगळें वाऱ्याचेर बेश्टी वता आनी हांगा कंट्रोल ना. ही गोरवां प्लास्टीक खावन बाडी दीस काडटात आनी ताका लागून तांचें पोटूय बिगडलां आनी आमचें काणकोण चावडी बी बिगडलां अशें आतां लोक उलयतात. ह्या गोरवांची परिस्थिती पळयल्यार तुमकां सादारण लक्षांत येतलें. प्लास्टिकेची दुर्गंधी फाटल्यान कीड पडिल्ले किड्यांचें साम्राज्य आनी सामकी परिस्थिती वायट आसा. चावडी काणकोण गोवा हांगा म्युनिसिपालिटीन आपलें ऑफिस न्यू बांदलां. म्हळ्यार ज्या लोकांक काम करतल्यांक पगार मेळटा तांकां बरें पावरफूल ऑफिस. पूण जी नुस्तेकारां किंवा नुस्तें व्हरपी लोक येतात तांकां मार्केटान येतलो जाल्यार सामकी वायट परिस्थितीची बिल्डींग आनीक चिखलान आनीक वायट उदकान तुंब भरिल्लीं गटारां आनी एक नमुन्याची दुर्गंधी. म्हळ्यार पगार घेतल्याक VIP सुविधा आनी टॅक्स भरतल्याक सामकी वायट सुविधा. हाचे बद्दल तुमकां कितें दिसता? तर पयलीं म्हळ्यार तुमकां सांगतलो की आयज आमचे तुगेले न्यू म्युनिसिपालिटी बिल्डींग जाल्ली आसा आनी ज्या दिसा बिल्डिंगेचें इनॉग्रेशन जालें त्या दिसा आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर विश्वजीत राणे ते आयिल्ले आनी आमचे कावन्सिलर लोकल कावन्सिलर त्यांनी डिमांड दवरलो की आमचो मार्केट बेगीचे बेगीन जावचो. आनी तेन्ना त्या दिसा एश्युरन्स दिलें की आमी फ्रायडे पर्यंत तुगेलो सिंगल टेंडर जी ऑर्डर आहा ती पास करून तुमकां तुगेले हेजेर करता म्हणून. पूण आयज पर्यंत तें जालें ना. पूण म्हाजो एकच हें आसलो की आमी लास्ट टायम तुगेलो येवन गेले आमी नुस्तेकारां आमची बसता फिशरमॅन बसता त्या सायडीच्यान आज आमकां परत आपूण हाडलो आमचे तुगेलो वेजिटेबल हें विकता फ्रुट्स विकता थंय कोण तुगेलो भितर येवपाक रेडी ना. कित्याक तुगेलो भायर आहा ते तुगेली घाण अक्षरशः किडी पडला. ह्या हेतून अवस्थेन तुगेलो मार्केटान कोण भितर येतलो? कोण एक बरो डिसेंट जाल्लो तो हे मनीस भितर येवंक शकता? हे नुस्तें आमी तुगेले तें घेवन बसता तेमी खंयचीच हेतून दुकांतल्यान वयता थंय तुमकां बसपाक तुगेलो जागो ना, थंय तुगेलो टॉयलेट ना. म्हणटकीर हांव आमच्या म्युनिसिपालिटी हांव जो एक कावन्सिलर म्हण तुगेलो जेन्ना काम करता आसतना आमी तांकां फर्स्ट प्रेफरन्स दिवपाक जाय. कित्याक हें जें काम आहा तें तुगेलो सकाळचें येवन बसता ते दनपर सांज पर्यंत बसता. एक फावटी सांजेर येवन रातचे म्हळ्यार बसता. पूण हें काम सोंपें न्ही. ते तुगेलो वेजिटेबल येता ते तुगेलो खंयच्या आमचे गांवडोंगरी आनी खोतीगांव आनी खंयच्या खंयच्या भागांतल्यान येवन तुगे वेजिटेबल विकता. पूण तांकां आयज गिरायक येना. गिरायक येवचे न्ही म्हळ्यार आनी भायर रस्त्यार बसता गिरायक मेळटा आनी तांकां येना कित्याक म्हळ्यार ते घाणीन कोण येवपाक सोदना. पुर्तुगेज टायमार
पुर्तुगेज जेन्ना गोंयांत आशिल्ले तेन्ना देलेकात साऊद म्हूण एकटो अधिकारी येतालो आनी तो फुल्ल मार्केट हॉटेलां चॅक करतालो आनी बुरशीपणां उरल्यार तेन्नाच सील करतालो. पूण आयज आमचे कडेन हेल्थ आसा, सॅनिटरी ऑफिसर्स आसात, पूण हे ऑफिसर जावं हेल्थाचे मनीस हांगा केन्ना आयिल्ले दिसनात. हाचें कारण कितें? ना हांवें आतां ताका हेल्थ हेका आमच्या सॅनिटरी इन्स्पेक्टराक कॉल केलो, ताका कॉल लागना. पूण हांव ताका फाल्यां घेवन येतलो आनी हेजेर कितें आहा बेगीचे बेगीन ताका तोड काडपाक लायतलो. अदरवायज जे तुगेले आमकां म्हापसा पळोवंक शकता, जे तुगेले आमी नॉर्थ गोवा पळयता, इवन मडगांव, जे तुगेले रेड पडटा FDA करता आनी तुगेले एक क्लीन जशें आमी हायजेनीक म्हणटा तशें हायजेनीक वस्त हिंगा तुगेले खावपाक मेळची, ही आमची एक तुगेली डिमांड आहा. आनी आमी हेजेर एक तुगेले आतां एक लेटरूय करतले हेल्थ मिनिस्टर आनी FDA. तुमी आहा तुगेले एक रुटीन तुगेले विजीट करची काणकोणान. काणकोण कशें आहा तेंय पळोवचें, कित्याक काणकोणाक आयज खंय तरी पळोवपाक येता काणकोणाक कोण पळयना. काणकोणाक आमदारूय पळयना, मंत्रीय पळयना, कोणूय पळयना. काणकोणकारांक मॅक्झिमम काणकोणकारांक FDA डिपार्टमेंट आसून खबरूच ना. कारण FDAन अजून म्हणल्यार तशी बुरशी हॉटेलांचेर, बुरशी मार्केटांचेर अजून म्हणल्यार केन्ना तेणें इन्स्पेक्शन केलें ना म्हूण लोकांक FDA बद्दल नॉलेजूच ना. हाचे बद्दल तुका कितें दिसता? FDA डिपार्टमेंट जे आसा ते फक्त नॉर्थान चलता. आयज पर्यंत तुगेलो आतां कितलेशे तुगेलो म्हापसा फ्रुट्साचेर जावं खंय तुगेले रेड मारिता. आमी जे कितें खात तें तुगेले योग्य आहा काय कितें? आमी नुस्तें खाता, फ्रुट्स खाता, भाजी खाता, तेर खंय तर तुमी पळोवया, एक पट्टेर चॅक करूं द्या. कित्याक आमच्या लोकां भितर भिती निर्माण जाता की म्हापसान तुगेले जेन्ना फ्रुट्स तुगेले म्हणटा ना हे फ्रुट्स खावपाचे ना, त्या टायमार आमचेर कितें जावपाचें? आमचे हिंगा चॅकींग जायत ना. आमी खाता ते कितें खाता काय? आमी नुस्तें खाता तुगेले ते खरेंच तुगेले हेतून आहा तेतून आमचे कांय तुगेले हे भितर घाल्ले ना, फॉर्मुलेन ना. हे सदांच आमचे काणकोणकारांचे प्रश्नचे ना, पूण तेजेर खंय तुगेलो कोणूच ऑथॉरिटी हे करना. काणकोणकारांच्यो मॅक्झिमम किडनी डॅमेज आसात अशें म्हूण बोवाळ पडला आनी आतां काणकोणकारांक सोयरीकूच जावपाक कठीण जाल्या. खरें म्हणटा जाल्यार हे बुरशीपणाक लागून काणकोणकारांचे हे हाल बेहाल जाल्या दिसता. तर कितें आसता हेजेर पयलीं तुगेलो 2017 जेन्ना 2012-17 तेन्ना म्हणल्यार एक वॉटर टेस्टिंगाक तुगेलो हें केल्लें. ते नंतर आयज मागीर तेजो रिपोर्ट कितें जालो तो कळना. खरें उदकाचेर कितें आहा काय ना, काय बाकी कितें आमी तुगेले जे कंज्यूम करता हे बाकीचे खाता पिता तेजेर आमकां जाता. पूण अजून तेर कांयच आमकां हें जालें ना. म्हणल्यार खंय तरी आमकां एक गांवच्या लोकांक हिंगा एक हेतून दवरला आहा, एक कैद्यांक दवरला आहा म्हणटा, एक पिंजऱ्यान दवरलो आहा. त्या हेतून आमकां कोणाक विचारपाक काय रायट ना, कोण आमकां कोणें सांगय ना. ना म्हणटकीर आमची ऑथॉरिटी जागे ना. काणकोणचे माजी आमदार श्री विजय पै खोत हाणें काणकोणकारांची किडनीचो प्रॉब्लेम जाता आनी हो कित्याक लागता हाची स्टडी करपाक दिल्लीच्यान एक एक्सपर्ट टीम हाडिल्ली. पूण ताचे नंतर ते आमदार उरले ना आनी ही टिमूय खंय दिसली ना. आतांचे आमगेले आमदार अशी ट्राय कित्याक करना? आतांचे आमदार आमचे सगळ्या विजीट करता, पूण ते विजीट करता फक्त तुगेलो इन्विटेशन घेवन. लोकोत्सव, श्रमधाम तुगेले फॉरेनान गेले ते फॉरेनान तुगेले हेच मार्केट पळयता काय? फॉरेनाच अशीच सिस्टम चलता काय? पूण हेजेर विचार करना. ते फक्त तुगेले टूर भोवले येयले जालें. तेंगे कितें आहा 2 गांव भोंवताय ते हांव बेस्ट आहा म्हणून. तसो गांव होय बेस्ट करा. हे आमचे आतां आमदार मंत्री चड अशे फॉरेना वतात, थंयची परिस्थिती पळोवन हांगा येतात. पूण हे हांची परिस्थिती जर फॉरेना सांगत जाल्यार फॉरेनाची परिस्थिती बिगडपाक शकता काय कितें? सद्याक राजकारणी म्हळ्यार कितें जाला ते वयताय पळयताय येताय आनी तेंका गांव असोच उरलो जाय. ते हुशार जाले जाल्यार हेंच्या हल्ल्यान तुगेले मत मारपाना म्हणटा ते बरे भशेन खबर आहा. त्या गांवांक अशें दपटून दवरपाक वताय. पूण आमचे दिसा आमचो काम आमी एज अ सोशल वर्कर, एज अ तुगेलो कावन्सिलर म्हणून आमचो तुगेलो काम नजरे हाडपाचें, लोकांचे इश्यू आहा तो सॉल्व करपाचें आनी त्या पद्दतीन आमी काम करता. आमी ह्या आमदारांक ना मंत्र्याक आमी कोणा रावचे ना, कित्याक आमकां खबर आहा इतले वर्स जाले पळयता आमी. जेणी लास्ट 5 वर्स कितें केलें तें पयलें, आतांय कितें करता पळयता. फक्त सुडाचें राजकारण, लोकांक ट्रान्सफर मारपाचें, लोकांक बदलो घेवपाचो हेंच काम चालू आहा. खरी डेव्हलपमेंटाचें, खरी कितें लोकांक गरजेचें ही कामां जायना काणकोणांत.